मोगाळा जेजू, तुझे सांगाता वेळ सारूंक नव्यान तुझ्या पांयाशी तुझे बराबर ह्यो निमण्यो घडयो तुझे कोश्ट त्रास तू सोसूंक वेताना आमी आसा. तुझे कोश्ट तू सोंसता आसतना, खुर्साचेर मरण तू मरता आसतना आनी तूं पुनर्जीवन जालोय तेन्नाय जेजू आमी तुजे बरोबर नासल्या. तुका आमी पळोवंक ना, पूण जेजू आमच्या तारोका तुजेर आमी आमचो भावार थीर घोट दवरता. हो वेळ तुजे बरोबर सारता आसतना सगळें जें आमचे भितर वायट आसा, आमच्यो चुकी, आमचें पातक तुजे मुखार दवरता. ज्या पातकांक लागून तुवें कोश्ट मरण सोंसलाय त्या पासत तुजे लागीं बोगसणें मागता. जेजू आमच्या तारोका आमकां स्विकार कर. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो भावार. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो भावार. जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका. जेजू सोरुत्रां तुजी सासनाच्या जिविताची कोणाशी वचूं आमी, कोणाशी वचूं आमी. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर विस्वास ठेवता. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर विस्वास ठेवता. जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका. जेजू तूं एकलोच आमकां बासायताय सासनीक जिवी. बासावणेन पेट्टा विस्वास, बासावणेन पेट्टा विस्वास. तुका आमी पळोवंक ना, तोरी मोग तुजो करता. तुका आमी पळोवंक ना, तोरी मोग तुजो करता. जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका.
जेजू तूं चड चड बरो, सगलो मोग तुका फावो. आमचें सूख तुज्या मोगान, आमचें सूख तुज्या मोगान. जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका. सगलीं गावया. जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका. आनी एक पावट सगलीं. जेजू आमच्या तारुका, सगल्यांचो तारुक तो. जेजू आमच्या तारुका, आमचो सोडवणदार. जेजू आमच्या तारुका, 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 जेजू आमच्या तारुका. जेजू तूं आमचो तारूक, आमचो सोडवणदार. म्हजे पासत तूं कोश्ट सोसूंक वेताय, म्हजें पातोक तूं तुजेर घेताय सोम्या. ताळणेन पडून जावंक जागृत रावात. ताळणेन पडून जावंक मागणें करात. Stay awake and watch. Stay awake and pray. जागृत रावन मागणें करून पातकाचेर आमी जैत व्हरतले. जागृत रावन आनी मागणें करून मरणाचेर आमी जैत व्हरतले. भोव कोश्टांचे दीस जेजू तुजे पावल्या. म्हज्या पातकांनी दुनिया तुका खुर्सार खिळायला. तो एक एक खिळो जो तुज्या हातार आनी पांयार धाडायलो, म्हज्याच पातकांचो खिळो जेजू. तुजें बोगसणें मागूंक म्हाका फावो कर. आयच्या दिसा दुनिया परोम संस्कार तुवें स्थापलोय. पवित्र मिसाची भेट आमकां फावो करून तुजें मांस रगत आमकां दिलें. पवित्र संस्कार, ब्लेसड सॅक्रमेंट, तुजें आसणें आमकां सदांच. The greatest symbol, the greatest reality of your presence. आनी ह्या पासत तुजे मुखार, तुजे बाराबर आमी हो वेळ सारता. तुजेर कसलें मरण येवचें आसा तें तूं जाणाय दुनिया. त्या जेत्सामनी मोळ्यान तूं थरथरलोय. बापा, जाता जाल्यार ही काल्स म्हजे कडली पयस काड. तरूय म्हजी कशी न्हय
तुजी कुशी जावं. Father, if it is possible, take away this chalice from me. Still, not my will, but your will be done. बापाची कुशी करूंक आमी तयार आसा दुनिया, पूण आमी ओसोक्त. पूण तुजे बराबर जागृत रावल्यार, तुजे बराबर मागणें केल्यार आमच्यान जैत व्हरूंक जाता. पवित्र संस्कार तुवें स्थापलोय तेन्ना याज्ञिकपणूय तुवें स्थापलां. आयच्या दिसाक आमी समरमणी केल्याची येसू, आनी ह्या तुज्या याज्ञिकांक तुवें पदवी दिल्याय. जांची पातकां तुमी बक्षिशात तीं बक्षतलीं, जांची पातकां तुमी ना बक्षिशात तीं बक्षची ना. देखून हो संस्कार तुवें घडलो कुमसाराचो. तुका खुर्सार खिळायलोलीं आमचीं पातकां धुवून काडूंक, आमकां बोगसणें दिवंक. Such a great plan, Lord. You instituted the Eucharist to give your presence among us, to feed us. You instituted priesthood to make you present on that altar with the anointed hands. And you instituted the sacrament of reconciliation, the sacrament of confession. You gave the power to your apostles, Lord. The sins, whose sins you forgive, they will be forgiven. And those whose sins you retain, they will be retained. ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंतान आमकां बोगसूंक तुवें तांकां पदवी दिल्या. दुनिया तुजे याज्ञीक तुवें नेमल्यात, तांकां मागल्यात. Your presence. पूण दुनिया ह्या दिसांनी आमकां वर्सावडीचें कुमसार फावो जावंक ना. पातकाची दूख आमकां आसा. आनी भोव करून ह्या दिसांनी जेन्ना हें उदृश्ट कोरोना व्हायरसाचें आमचेर आयिल्लें आसा, अख्ख्या संवसाराचेर वेळ आमकां मेळ्ळा आमच्या दिसा दिसपट्ट्या वावरांतल्यान. आमी नियाळ केला आमच्या जिविताचेर. Lord, in this time, difficult times of this pandemic, we have been able to sit down quietly and reflect on our lives, away from the daily hustle bustle of life. But Lord, these days, because of lockdown, because of the precautions we need to take, we did not get a chance to participate and celebrate in this great sacrament of reconciliation. हो निमणो वेळ तुजेशी आमी सारता आसतना सोमया हें बोगसणें आमकां दी म्हूण मागता. तुज्या हातान आमचो जीव प्राण घालता. तुज्या हातान आमची पातकां घालता. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो तूं
तूच म्हजो आसरो जिणे म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोरवासो तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो जिणे म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोरवासो जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो उर सोडवणेचो जेजू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो उर सोडवणेचो पातकी रोचणी तूं चलयताय तूच म्हजो राजा कुरपाकाकलू उपोट वाटाय देवीक जिवितान भरताय पातकी रोचणी तूं चलयताय तूच म्हजो राजा कुरपाकाकलू उपोट वाटाय देवीक जिवितान भरताय जेजू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुर सोडवणेचो जेजू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुर सोडवणेचो तूं मोग जीवो तूं कुंवर सोडवणेचो तूं अमृत आमच्या जिविताचो जेजू तुजेर हांव फाती येता जेजू आनी सगळ्या म्हज्या पातकांचें भक्षणें मागता जोरी कुमसाराच्या साक्रामेंतान म्हजी पातकां भोगसूंक म्हाका सोयीक मेळूंक ना हो वेळ तुज्या सांगाता सारता आसतना जेजू म्हज्या पातकांची हांव विखोटाय दवरता I'm sorry for my sins, Lord. Although I'm not getting a chance to make my confession to a priest right now, I'm at your feet, Lord, with you, spending this time with you in the last hours of your earthly life. I ask for forgiveness, Lord. I'm sorry for my sins. हो इल्लोसो वेळ उगीच रावन दुनिया
म्हज्या पातकांचो हांव उगडास करता. सोम्या बोगो सांगची I examine my conscience, Lord. I have done it. I open it up to you. I want to confess my sins, Lord, because they have hurt you. हे म्हजे पातक भोगसूंक हांव तुजे लागीं बोगसणे मागूंक सोदतां, कुमसार जावंक सोदतां दुनिया. जेसू पाव तूं आमकां सोम्या बोगो सांगची पातकां. दुनिया ह्या वेळार म्हज्या पातकांचो उगडास करून ती म्हज्या मनान म्हज्या जिबेर तुजे मुखार हाडटा, व्हडल्यान न्हय पूण ल्हुवान, कोणाक आयकूंक येना ते भाशेन. I bring my sins to my mind and on my lips, Lord. Softly, you hear me. These are the sins, Lord, that have crucified you, nailed you on the cross. तुका कुर्सार किळायलोलीं ती पातकां, जेसू. देवाचेर आड आनी मनशाचेर आड ह्या भागान दुनिया ह्या वेळार हांव म्हजी पातकां तुजे मुखार दवरतां. माय सिन्स अगेन्स्ट गॉड हिमसेल्फ and my sins against the neighbor. पहिले 3 मानामेंत करीत भाशेन देवाचेर केल्ली म्हजी आड पातकां म्हज्या मनान हाडटात. The first 3 commandments, Lord, they help me to bring to my mind the sins that I have committed against my God, the one and only God, Father, Son, and Holy Spirit. These are my sins, Lord. ही म्हजी पातकां. देवाचेर आड, बाप, पुत्र, पवित्र आत्म्याचेर आड, ही म्हजी पातकां दुनिया. एकाच देवाक पोरणी पाठ करूंक, दुसऱ्या देवा फाटल्यान वचना जावंक. देवाचो दीस देवाक दिवंक, तो पवित्र सांबाळूंक, नांव देवाचें बेमानान घेवना जावंक. हे मानामेंत म्हाका उलो करतात. The first 3 commandments, Lord, they call me to worship only one true God and no other gods. Not to take the name of my Lord in vain and to keep the holy day. Forgive me. These are my sins, Lord. I say them. I confess. हांव ती पातकां तुका सांगता, जेजू, ही म्हजी पातकां. बोगोस म्हाका.
म्हज्या पेल्याचेरूय आड पातक केला. आय सिन्ड अगेन्स्ट माय नेबर. उरलेले 7 मानामेंट म्हाका ताचेर लक्ष घालूंक आपयतात. The 7 remaining sacraments, Lord. म्हज्या आवय बापायक मान दिवंक, जिविताक मान दिवंक, जिवीत सांबाळूंक, निर्मळपण सांबाळूंक, कुडीचें तशेंच मनाचें, आत्म्याचें, भावनाचें निर्मळपण सांबाळूंक म्हाका आपयलां. सत्तें उलोवंक शिकयलां. फोटी मारिना जावंक, नीत सांबाळूंक आपयलां. दुसऱ्याचें तें दुसऱ्यांक दिवंक, तें काडून चोरून व्हरना जावंक, दुसऱ्यांक लुकसाण करिना जावंक, दुसऱ्यांचें पाड घालिना जावंक. दुसऱ्यांचे वस्तूंची आशा धरिना जावंक, दुसऱ्यांच्या मनशांची आशा धरिना जावंक. पूण दुनिया ही पळय आसा म्हजी पातकां तुजे मुखार दवरता. Lord, you call me to respect my mother, father, elders, to respect life, respect for life, Lord. You call me to remain pure, not to get carried away by flesh. You call me, Lord, to speak the truth and not lies, and not to bear false witness, to have good words. You call me to live in justice, to give to others what belongs to others and not rob them, and not to put them at loss. Lord, you call me not to have the false desires and not to covet other people's things or people, persons. But I failed, Lord. These are my sins. ही म्हजी पातकां दुनिया लुवान म्हज्या ओंटांचेर ती हांव उचारतां. ओय दुनिया चुकलो हांव, मानून घेता म्हजी चुकी. ही म्हजी पातकां, हांव चुकलां. न्हयच फकत देवाचेर आनी पेल्याचेर, नॉट जस्ट गॉड एंड माय नेबर. हांव चुकलां दुनिया, हे सृश्टीचेर, सैमाचेर. आय फेल्ड अगेन्स्ट द नेचर, एनवायरमेंट, योर क्रिएशन. तुजे रचनेचेर हांव आड गेलां. दुस्फोट केला,
निसंटन केलां ह्या सैमाचें, हे सृश्टीचें. म्हज्या जिविताची लायफस्टायल बदलल्या सोंपेपणाक लागून. हे सृश्टीची हांवें वाट लायल्या. बिकॉज आय वॉन्ट एवरीथींग एट द टीप ऑफ माय फिंगर्स. I have destroyed the environment in different ways, Lord. These are also my sins against the environment. Forgive me, Lord. Here I place them before you. ही म्हजी पातकां सैमाचेर, सृश्टीचेर आड सोम्या ही पळ्या आसात तुजे मुखार दवरता. जेजू पाव तूं आमकां सोम्या बोगोस आमचीं पातकां. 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 बोगसोणे मागतां सायबा सोडवोण कोर तूं आमची. Forgive me, Lord. जेजू आमकां काकूत कोर सोम्या म्हजी. कोर भुरगीं देवाची. बोगसणी दिवन तुज्या बापाची भुरगीं कोर. जेजू पाव तूं आमकां सोम्या बोगोस आमचीं पातकां. जेजू पाव तूं आमकां सोम्या बोगोस आमचीं पातकां. जेजू पाव तूं आमकां बोगोस सोम्या म्हाका. सोम्या बोगोस Forgive me, Lord. आमचीं Have mercy on me. पातकां. Have mercy, Lord. काकूत म्हजी कोर. जेजू पाव तूं आमकां सोम्या बोगोस आमचीं पातकां. जेजू पाव तूं आमकां बोगोस सोम्या सोम्या. बोगोस आमचीं पातकां. तुजेर पात येता जेजू. I trust in you. जेजू पाव ह्या पातकांची दूख धरता सोम्या. आनी ती नव्यान करिना जावंक हांव वावुरतलो म्हूण भास दिता. I will try my best, Lord, not to fall again into these sins. Forgive me. I also resolve, Lord, when I get a chance, when I get an opportunity, I will sacramentally celebrate this sacrament of reconciliation. निचेव करता सोम्या.
ही पातकां परतून करिना जावंक हांव भार घेवन वावरतलों. तशेंच निचेव करता ज्या वेळार हें सगळें थंडायेर पडून कुमसार जावपाक म्हाका सोयेक मेळटलो तेन्ना कुमसाराच्या साक्रामेंतान हांव ही पातकां घेवन वेतलों. तुजें बोगसणें नव्यान मागतलों. तुजी काकलूत बगूंक म्हाका फावो कर. ह्या वेळार तुजें बोगसणें म्हाका दी. म्हाका बगोस. सगळे आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया आनी ह्या वेळार आमची दूख आमी उचारुया. आसात थंयच रावन आमचे दुख्खीची उचारणी सगळीं बाराबर करुया. देवा म्हज्या बापा, तूं चड बरो आनी मोगाळ आसतना तुजेर आनी म्हज्या भावा भयणीचेर हांवें चूक केली देखून म्हाका व्हड खोंत भोगता आनी खालत्या काळजान म्हाका बोगोस म्हूण मागता. तुज्या आदाराचेर पातयेवन नव्यान पातोक करिना जावच्याक वावरूंक हांव भास दितां. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं. आमेन. खुशाल जाता सोम्या, तुजें बोगसणें म्हाका मेळ्ळां देखून. हे निमणे घडयेर तूं तुजे कोश्ट सोसूंक वेताय तेन्ना हें बोगसणें चाकूंक तूं म्हाका फावो करताय देखून दोनया तुका आर्गां, तुका दिनवास, तुजी महिमा. म्हज्या देवा आर्गां दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गां दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. तो बक्षिता सगळीं तुजी पातकां, तो पिडेंतलो तुका बरो करता. तो मरणांतलो तुका सोडवून दिता. तो कागलुती मोगान तुका भरता. म्हज्या देवाक आर्गां दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गां दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. निमाण्यो घडयो जेजू, जाणा जावन तूं कसलें मरण सोसूंक वेताय तें तुवें पावल फुडें मारलां. तुका सयत्याचो मार पडटलो. तुज्या माथ्यार
रोंबून रोंबून कांट्याचो मुकूट ते घालतले. तुका ओडीत ओडीत खुर्साचो